रुपेश बाब, आज तूं हांगा फळसकाटार येयल्लो आसा आनी तेंचें जें आंदोलन चालू आसा तेंकां तूं हांगा आयिल्लो आसा तेन्ना कशें कितें आसा आनी इतले दीस जाले तुमी तें आंदोलन करता आनी सरकाराक हेजी म्हायती आसा तेन्ना कशें कितें सांगूंक सोदता तूं हेजेर? फर्स्ट ऑफ ऑल कितें हांव हांगासर झेडपी म्हणून येयला आनी ह्या लोकांनी म्हाका झेडपी इलेक्शनाक खूब सपोर्ट केल्लो आनी हे लोक जे हांगासर आसा ते आमचेच लोक आसा, भारतीय जनता पार्टीचेच लोक आसा, सगळे मेंबर आसा, आमचो हेका सपोर्ट आसा. हांव सगळ्यान पयलीं सांगूंक सोदता की हो जर इशू जालो हितून सरकाराचो कांय हात ना. आमचो जो CM आसा म्हणजे लोक बाकीचे येता आनी CMाक बोटां दाखयता, आमदाराक बोटां दाखयता. हो प्रोजेक्ट किंवा कितें हो CMान आनी आमदारान हाडूंक ना. हो जो प्रोजेक्ट हांगा हाडला हांगातल्या कन्सर्न पंचान हाडला, तेंच्या समाजाचो पंच आसलो. तेणी ताका NOC दिला काय ना हें चॅक करपाक जाय आसलेलें. 12नय तेंचो पंच आसलेलो, आमचो 17नय परत तेंचो पंच आसलेलो, 22नय तेंचो स्थानीक पंच आहा. जेन्ना येदो व्हडलो प्रोजेक्ट हांगा येता, रेंडरींग प्लांट हांगा येता, तेन्ना पंचायतीचे तुमी सरपंच आसतना हे आमचे ते फूड प्रोडक्शनाची तुमी NOC दिता, मागीर तो रेंडरींग प्लांट घालता तेन्ना तेच्या कडेन डॉक्युमेंट आसा काय ना हें क्रॉस चेक व्हेरीफाय करप हें पंचायतीन करप आसता. आतां हितून पंचायतीचो हें आहा तरी सुद्दां आमचो आमदार किंवा CM हे सगळ्या लोकांक सपोर्ट करता. आयज हांव आनी आमदार स्वता सकाळीं CMा कडेन कुळेचो विशय घेवन गेल्लो. कुळ्या थोडेशे काल एक बारीकसो प्रॉब्लेम जाल्लो आनी त्या प्रॉब्लेमाक CMान उत्तर दिलें की तेजे आमचें जें हें आसा हॉस्पिटल आसा ते RMDचे ते हॉस्पिटल 6 म्हयन्या भितर पुराय करतलो. ते सोडून ते हॉस्पिटल जाता म्हटल्यार तांकां ॲम्ब्युलन्स सर्वीस दितलो आनी ते जावनय कुशावती डिस्ट्रिक्ट जाला म्हणून तांकां PSC म्हणजे हे प्रायमरी हेल्थ सेंटर पयलीं दितलो. अशें करून आमचो जो सरकार आसा, आमचो जो गोंय राज्याचो CM आहा डॉक्टर प्रमोद सावंत हो गोरगरीब जनतेचो सरकार आसा. सरकारान खंयच्याच लोकांचेर केन्नाच अन्याय करूंक ना. मिराबागाचो प्रोटेस्ट आसलो, लोकांक तो बंदारो नाका आसलो, बंदारो कॅन्सल केलो. ज्या ज्या लोकांक ज्यो ज्यो वस्तू नाका, कुळेकारांचो काल डिमांड आसलो तेंचो डिमांड पुराय केलो. तसो पलसकाटाचो डिमांड आसा की हांगा हें नाका, रेंडरींग प्लांट नाका किंवा बाकीच्या लोकांक ना जाल्यार CMान सांगलां कॅन्सल करपाचो. हो CM हो गोरगरीब जनतेचो आसा, आमदाराचो हेंकां सगळ्या लोकांक फूल तेंको आहा. आतां कसलें आंदोलन करता, कितेंय प्रोटेस्ट करता तेन्ना थोडे दीस 2 दीस 4 दीस 8 दीस हेका वयता. पूण हे हांगासर कितें आसा, हेजो सरकाराचो ह्या लोकांक सपोर्ट आसा आनी ह्या लोकांक जाय तसो सरकार वागतलो, आमदार वागतलो. ह्या संदर्भात तुम्ही मुख्यमंत्र्या कडेन आमदारान येवन तांकां फाटल्या दिसान ते बसताले तेन्ना खंय तरी सांगले की आपण तुमचे प्रॉब्लेम सॉल्व करता आनी अजून पर्यंत जावना आनी लोकांक परत रस्त्यार येवचे पडले. कितें दिसता तुका? आमदार हांगा येवन जेन्ना येयल्लो पळय आनी आमदारान जेन्ना पंचायतीक सुद्दां सांगलें की हें कितें चलता हांगा तें बंद जावंक जाय म्हणून, तेन्ना ते बंदय आसलेले. थोडे दीस बंद जाता, थोडे दीस चालू जाता. हांवूय येयल्लो हांगा एक फाटी. प्रोटेस्ट खूब दीस चालू आमकां दिसलें मिटलें म्हणून, पूण थोड्या दिसान मिटोंक ना म्हणून कळटा. आनी जेन्ना म्हाका काल कळ्ळें की हांगासर बायलांक खूब त्रास जाले, म्हाका सायबान फोन केलो की ते बायल आयकना हें तें, तेन्ना सायबाकय हें डायरेक्शन दिल्लें की आमच्या लोकांक कसलोच त्रास जावपाक जायना, कोणाक एक असो किस्कुटाचो सुद्दां. त्या खातीर आयज हांव आनी आमदार स्वता CMाच्या हांगा गेल्ले रवींद्र भवन सांखळी आनी आमी रिक्वेस्ट केला आनी CMान सांगलां लोकांक जाय तें जातलें, तुमकां जाय तें जातलें. आनी हेंच्या ह्या प्रोटेस्टाक हांव ZP म्हणून आनी आमचो आमदार म्हणून आनी CM म्हणून आनी भारतीय जनता पार्टी म्हणून तुमकां फूल तेंको आसा. हें हांव हांगासर रावन पूण आतां तुवें म्हटलें भारतीय जनता पार्टीन सगळे तेंको आसा, तुमचे डबल इंजीन सरकारूय आसा, जाल्यार लोकांक अशें रस्त्यार दीस रात तळमळत रावप, आपल्या भुरग्या बाळांक घरा दवरून सगळें हें करून कितें बरोबर आसता थोडोसो जे कोर्ट मॅटर म्हणून आसता, जस्टीस म्हणून आसता, तेणी जेन्ना ताका NOC मेळ्ळी फूड प्रोसेसींग तो कोर्टान चॅलेंज करता. तो आनी कितें करता, कित्याक पयलीं जी NOC दिली पळय ती सरकारान किंवा आमदारान कोणी दिवंक ना, तेंच्या पंचायतीच्या तेंच्या पंचान दिला, गांवांतल्या पंचान दिला. तेणी विचार करूंक जाय आसलो हे दिवच्या पयलीं. आतां ताका खबर आसा, खबर नासल्यार आमकां खबर ना. रेंडरींग प्लांट जेन्ना येदो व्हडलो कोट्ट्यांचो हांगा जाता तेन्ना कोणी तरी लक्ष घालूंक जाय. रेंडरींग प्लांट काय बेश्टो हाडिना न्हू. एक्चुअली ताका रेंडरींग प्लांट म्हणून NOC दिल्ली नासली न्हू. नासली, त्या खातीर म्हणटा हांव जेन्ना रेंडरींग प्लांट घालतात पळय तेन्ना खंय तरी बोवाळ जावंक जाय आसलो. एक्चुअली रेंडरींग प्लांट दिल्ली NOC नासतना तो चलयता म्हणजे इलिगल चलता म्हणजे डायरेक्ट सरकाराच्यान जावं कलेक्टरान मध्यस्थी करून तो बंद उडोवपाक शकता. हे कित्याक जायना पळय ताका NOC दिवंक ना म्हणटकर रेंडरींग प्लांटाचे कोणाक काय खबरच ना न्हू. रेंडरींग प्लांट भितर घातला कितें घातला काय खबर ना. जेन्ना हे विशय जाले
जेन्ना आमकां काल कळ्ळें की बाबा हो विशय खूब वाडला आनी हो विशय सिरियस आसता, कित्याक हांगा मदींच जाताले मदीं बंद जाताले बंद जाताले, लोक तेंच्या सायडीन आसा काय कितें जाता तें कांयच कळना आसलें. सो आमकां काल क्लियर पिक्चर कळ्ळें की हांगा जें चल्लां तें लोकांक नाका, त्या खातीर ह्या 2 दिसां भितर हांगासर डिसिजन जातलें आनी हें सगळें बंद जातलें. 2 दिसां भितर तुम्ही लोकांक घरा वचपाक हे दितले.